खातीर हांव अभिनंदन करता, देव बरें करूं म्हणटा सुरेश केपेकाराक, कारण अत्यंत सुंदर अशी स्टेज आणि कॉन्ट्रॅक्टर आमचो प्रकाश आणि अत्यंत सुंदर अशी स्टेज बांदून दिल्ली आसा. आमकां एखाद्या वेळेस दिसता की 14 लाखां भितर केदें कितें येवपाक शकता. आमी पळयतात प्रोजेक्ट की 14 लाखां भितर काम कशें जाल्लें आसा, आपलें घरचें काम जाल्ले भशेन तांणी केल्लें आसा. फायदो व्हडलो कांय उरचो ना. तरी आसतना एक गांवांत भितर बरी वास्तू निर्माण जावची ह्या हेतून आपलोच गांव आसा अशें म्हणून कॉन्ट्रॅक्टरान हें आमकां काम सुपूर्द केल्लें आसा. आमी तोखणाय करता, अभिनंदन करता तुमच्या समितीचे, कणेरी सिद्ध जावं बाकीचो क्लब आसा, क्रीडा सांस्कृतीक क्लब, हांचे हे भुरगे आसात ते आमकां न्हीद पडपाक दिनात. प्रत्येक दिसाक दारान येवन बसतले आनी म्हणटले की आयज वचपाक फुडें, म्हणजे अशें कार्य केल्यारच कामां गांवांत भितर जातात. आमच्या नगरपालिकेन बी मागीर व्हिडिओ येता ते पळयतात. रेझोल्युशन 2010 घेतलें तें आतां बांदतकच गेस्ट हावस जालें. केन्ना हांवें रेझोल्युशन घेतलें, तो क्रेडीट घेता. रेझोल्युशन घेता आनी न्हिदता. 15 वर्सांनी तें काम जाता, कोण तरी आमदार येता आनी काम करता. आपणे तेन्ना रेझोल्युशन घेतलें, तें काम जालें. रेझोल्युशन घेवन काम जायना. तुमकां रेझोल्युशन घेवपाक जालां, एकाच दिसा तुमी 100 रेझोल्युशन फटाफट घेवन उडोवपाक जाता आनी ते रेझोल्युशन मागीर पोना पडून उरतात. काम करतलो जर जाय जाल्यार ह्या जाग्याचेर जे डॉक्युमेंट आसतले, 1 and 14 आसतले, कोणाचे एनओसी आसतल्यो, खंय ताका टेप लावपाक इंजिनियराक घेवन येवपाक पडटा. ताचे प्रत्येक टेबलाचेर फायल हाडून उरता तेन्ना ताचे फॉलोअप करचें पडटा. परत मिनिस्टराक आमदाराक सांगचें पडटा ती फायल फुडें गेली. तुमचें हें काम आसा ती समिती बरे भशेन करता. आनी तुमचो पंच आसतलो, तुमची समिती आसतली, ते वता आनी ते फायंड आवट करता की ही फायल आसा ती फायनान्सान उरली आसा, ही एनओसी आसा अमक्या कडली ती येवपाक जाय. तुमी स्वता अभ्यास करता म्हणून ती कामां फास्ट जातात. म्हणूनच हांव पयली सुवातेर अभिनंदन करता तुमच्या त्या समितीचे, जे कॉन्स्टंटली फाट सोडनासतना आमकां हें काम करपाक प्रवृत्त करता. म्हणूनच कामां